नमस्कार, हांव सरिता सरितास गोवन रेसिपीन तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार। आज आमी करुया वांयगे रवा फ्राय। हे हांवें वांयगे कापून ताज्यो फोडी करून घेतल्या। फोडी करता आसतना एकदम पातळ करपाक जायना आनी खूब दाट दवरपाक जायना। अश्यो हांवें फोडी केल्या आनी फोडी हांवें उदकान घालून दवरल्या। फोडी उदकान घातली म्हणटकच त्यो काळ्यो पडना, ताका लागून उदकान घालून दवरपाक जाय। आतां हांव हातूंतलें उदक काडून घेतां। तातूंत घालया चवी पुरतें मीठ। मीठ फोडींक लावन घेवपाक जाय। एक चमचो मिरचेची पावडर घेता। पाव चमचो घालता हळदीची पावडर। हळदीची पावडर आनी मिरचेची पावडर मिक्स करून घेवया। हो पिठो आमकां सारको फोडींक लावन घेवपाक जाय। फोडींग असो दोनी वाटल्यान लावन घेवपाक जाय। अशें फोडींग सारको मसालो लावन घेवपाक जाय। वांयग्याच्या कापाक लावपाक हो हांवें रवो घेतला। रवो घेता आसतना बारीक रवो मेळटा तो घेतला। फोडींग असो दोनी वाटल्यान रवो लावन घेवपाक जाय। वांयग्याची काप आतां फ्राय करपाक घेवया। गॅसार हांवें तवो तापत दवरला। तातूंत हांवें तेल घातलां। तेल पयलीं तापपाक दिवपाक जाय। एकदां तेल तापोवन घेतल्या नंतर गॅसाची फ्लेम मिडियम करपाक जाय। आतां हांव ताजेर फोडी घालतां। वांयग्याची काप घालतां। अशी सारकी घालून घेवपाक जाय। फोडी आतां परतून घेवया। दोनी वाटल्यान बरें फ्राय करून घेवपाक जाय, तळून घेवपाक जाय। आतां आमी पळोवया वांयगें भितर पर्यंत बरें शिजलां जाल्यार। पळयात, वांयगें बरें शिजलां। आतां ह्यो फोडी आमी काडून घेवया। वांयग्याचे काप फ्राय, फोडी फ्राय तयार आसा, रेडी आसा। खूब रुचीक लागता, टेस्टी लागता। तुम्ही नक्की करात। माझी रेसिपी आवडली जाल्यार लाईक करा, शेअर करा, तशेंच माझ्या चॅनलाक सबस्क्राईब करात। परत मेळूया अशीच एक रेसिपी घेऊन। तोपर्यंत मस्त खायात, स्वस्त रावात। देव बरें करूं।